In an emotional video message, Dr. Kautuk Bhatikar has addressed the intense social media speculation surrounding the tragic demise of his brother, Ketan Bhatikar. Speaking on behalf of the grieving family, Dr. Bhatikar made a heartbreaking plea for peace, explicitly stating that the family is not seeking legal retribution or official investigations. नमस्कार, हांव डॉक्टर कौतुक भाटीकर, केतनाचो व्हडलो भाव. हे आमचे बाबाक श्री कीर्तिकुमार भाटीकर, आई कादंबरी भाटीकर आणि माझी मिसेस सोनम भाटीकर. आमचो सगळ्यांचो केतन 15 मे आमकां सगळ्यांक सोडून गेलो आणि तुम्ही सगळे लोक ताका कॉन्डोलन्सीस दिवपाक आयले. तांच्या खातीर आमी भाटीकर फॅमिली तर्फे तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गेली 2-3 दिसांनी सोशल मिडियाचेर लोकांचो खूब उद्रेक स्पेक्युलेशन्स येतात. तातूंत आमकां खूब त्रास जाल्लो आसा, म्हणून आमी आज हो व्हिडिओ काडटात. आमी तुमचे कडेन कळकळून विनंती करता की केतन गेल्ल्या पासून आमकां राजकारण सोंपलें. आमकां आतां ताचे मरणाचें राजकारण नाका, हें तुमकां कळकळून विनंती करता. आमकां कसलीच इन्क्वायरी नाका, कितें जाल्लें नाका, कांयच नाका. कित्याक आमचो केतन आतां परत येवचो ना, आमचो केतन गेलो. सो तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता की आमकां कसलेंच कांय नाका. लेट हिम लीव, रेस्ट इन पीस, आनी आमकां सगळ्यांक पिसफुली रावपाक दियात. आमकां कोणाचेरूच दुबाव ना. आनी सुशांत आमच्या खातीर कितें तें आमकां खबर आसा. तो केतना बरोबर आसतालो पूण आमी हांगा सुशेगाद न्हिदताले. सो ताजेरूय तुमी कृपा करून दुबाव घेवं नाकात. ही आमचे भाटीकर फॅमिली कडल्यान तुमकां कळकळून विनंती. आनी तुमकां जर केतनाच्या बद्दल मात्तूय सहानुभूती किंवा प्रेम आसा जाल्यार केतनाचें जें कितें समाजकार्य आसा तें हांव फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो. तातूंत म्हाका तुमचो सहभाग जाय. इतलेंच म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी नमस्कार करता तुमकां सगळ्यांक. Like, subscribe, and get notified. चार चक्री योग असा. म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो याद पळय आनी बरे म्हणटा. थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. पॉवर फ्रॉम. गुरुजी गाडी जाली, एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.